माझे नाव मिलिंद ओमखंडी. ल्हानपणापासून म्हाका आतां 18-19 वर्सां जालें दोडाक हांव. हाजे पयलीं आमचे पुर्वज करता, पयलो भाव करतालो, बाप करतालो अशें. आनी आमी हें ओमखाण लांकडां आमी रानांतसून हाडटा आनी आमी हें ओमखाण दाळटा. आनी कोणें बाबडे कोणें मागणी बिगणी आसा सांगणी करता. आनी तशें आमकां कमिटी आनी शिरकोकार आमचे गांवकार भाव सगळे हातलान आमचे ओमखाण आमी उबारता सगळे. हे होमखण करपाक कितले दीस लागतात? आमी एक 3 दीस लागता. 3 घालता म्हणटा आनी मागीर जात्रे आदले दिसा आमी तें उबें करूंक जाय. आनी मागीर जाता ते मागीर तयार. हय हय. मागीर लोकांचें वातावरण कशें आसा हांगासर? लोकांच्या हातान बरें आहा. आपले भावरातीक येतात ते भावराती येतात, आपले कितें मागतात आनी वयता. आयज कित्याक आयज? हांव तो बरो घालपाक वयतलो, सो हांवें 2 वर्सां तो घालपाक वर्सान वर्स येता. दर वर्सा येता? दर वर्सा येता. कितलीं वर्सां जालीं तुका उगडास? म्हाका दिसता जवळ जवळ 7-8 वर्सां तरी जालीं. आनी कितें मागता देवी लागीं? सॉरी, देवी लागीं कितें मागता? मागता की हांव बरे भाशेन आरोग्य म्हाजें बरें आसा. राम म्हजें नांव काशिनाथ. ओके, सांग. काशिनाथ गांवकर. सांग. हांव शिरवळचो जात्रेची तयारी पूर्ण जाल्ली आहा, बऱ्या पैकी जाल्ली. जाता भयंकर लोक जातालो अशें आमकां दिसता. आनी तुमची तयारी कशी आसा? सगळी जाल्ली आहा सगळी जाल्ली आसा. दर वर्सा जात्रा येता, गोंयचो तसोच भायलो लोक येता. हय. कितें म्हणपाचें आसा तुमकां? लोक भरपूर येता, गोंयचो भायलो सगळो. आतां तुमकां हांगा चड लोक आसता, गर्दी आसता. सगळो रावपाकूच चान्स ना, जागा कमी पडटा. नमस्कार करून म्हणटा. आयज मामाच्या गांवांत म्हाका आयज अमघाणे भावंगड्या रावल्यार आयज म्हाका 12 वर्सां कंप्लीट जाली. आनी तिखण्या तळेश्वरा कडेन रावून म्हाका खुबशीं वर्सां जालीं. म्हाजी थंय कसलीच कामां जालीं ना. जेन्ना हांव शिरगोचो भाचो म्हणून देवी रेरारी मातेक वासुदेव नमस्कार करून म्हणटा, तेन्ना आयज शिरगांवां रावून हांव खुबसो फुडें सरलो आनी म्हाजे प्रयत्न केले. आनी ते म्हाजे शिरगोकारणीन आवय आनी म्हाज्या भयणीन देवी रेरारी मातेन आयज म्हाज्या भुरग्यांक सुशेग आनी आरोग्य दिलें. तेन्ना आयज म्हाज्या चेड्याचें संदीप पत्र एक लायनमॅन म्हणून जॉबाक लायलो. दुसरी गजाल म्हणजे आयज सायबिणीच्या आवयची भक्ती 1 म्हयनो 20 दीस संवसारपाडया पर्यंत हांव तिजी शिवराक रावता. आनी हांगा ह्या अमखाण्या भावा बरोबर आयज अमखाण डाळूंक येतकूच बरें तें सांगता आनी लोकांक तें पटोवंक जाय. जेन्ना आयज शिरगोची सायबीण 7 जाण भयणी आनी एक भाव तो वांयगणचो खेतोबा तो वाड्यार येवन रावली. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी भयणींनी विचारलें, भावा तूं आयज शिरगोचे सायबीणीचो हो आमचो भाव आसता ताका हांव उजो हाडूंक धाडलेली. आनी अमखाण पेटोवपाक तिणें ताका भावाक सांगलें की भावा वांयगण्या गांवांत चल आनी कोणाच्या तरी घरान धुवर येता पळय थंय वचोन तूं तो इंगळो हाडचो आनी ते म्हाका दिवचो. आनी हांव नाचात गाजत देवळाक वचून पायणी वाड्यार वचून अमखणा पर्यंत आपूण थंय आसतली आनी थंयसून मुड्डेर न्हान थंय बसून आपूण लोकांक कौल दितली आनी आपूण एक घोशणा करतली, बोला पुंडली हर विठ्ठल पार्वती पती हर हर महादेव सीतास्कांत स्मरणम जय जय रैरारी माता की जय अशें म्हणून आमी अगदीन पार जाता. तेन्ना आयज आमची सायबीण आमकां सगळ्या गरीब लोकांक जावं अशें बरे लोकांक सगळ्या भाविकांक ती पावता. आनी तिजे 1 म्हयनो हांव 20 दीस संवसारपाडया पर्यंत धरता. तो पळोवंक जाय सर्मिजी आसता
आनी म्हाजी परीक्षा अशी आसा की हांव कसो वयर सरलो तें हांव तुमकां भावान सांगता तेन्ना म्हाज्या भयणांक सुद्दां सांगता की आयज सायबिणीचे कोण भक्ती आसतली तेज्या घराचो कोयर काडपाक हांव फुडें सरपाचो अशें हांवें तुजे कडेन प्रयत्न केला. तेन्ना आयज म्हाजें चेडूं आयज सुद्दां लगीन करून त्या वासुदेवान म्हाका खुबसो हेल्प केलो आनी त्या वासुदेवाचें सुद्दां म्हणटा बरें जावचें आनी तेज्या भुरग्या बाळांक सुद्दां अशें मागता की वयता थंय आमचें रक्षण करचें सायबिणी आवय म्हणून लोकांक सांगता ते आमचे भयणीचेर देवी रेराडी मातेचेर शिवाक करा आनी तुमी फुडें सरा. तेन्ना जे कोणा मनशांक भुरगीं ना कोणाक बाळ ना तेका ते आवय कडेन प्रयत्न करून मागपाक जाय आनी अमखाणे कडेन येवन तेंच्यांनी विचार करून मागचे. तशें हांव म्हाजी प्रयत्न तेन्ना आयज म्हाज्या आवयन म्हाका गरिबांसून 2014 म्हाका एक गाडी दिली. ती करता करता म्हाज्या चेड्याक आनी एक गाडी घेवन दिली हांवें आनी नोकरेक सुद्दां लायलो गव्हर्मेंट. तशी खातीर तुमी आमची सायबिणी आवयची मनासून इच्छा प्रमाणे भक्ती करा आनी तुमचे हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी भाऊची ह्या आमच्या लायल्ल्या बद्दल संदीप रविदास पत्रे तिकाजन मागीर असो वयर सरलेलो आसा. तेन्ना खंय तरी वयर सरपाचें आसा जाल्यार म्हाका खूब तुमी प्रपोजल दिवचो आनी तुमचें तर गव्हर्मेंट कामां आसा खंय आसलें जर तुमी प्रमोशन तर तुमकां दिवंक जाय जाल्यार म्हाज्या आवयची भक्ती प्रमाणे मुक्ती तुमकां गावतली आनी सदींच तुमी फुडें सरतले ही म्हाजी इच्छा आसा. आनी ह्या व्हड्यावाल्याक सुद्दां सांगता म्हणजे वडेश्वर म्हणजे आमी गाडयावाल्यार आमी अमखाण लायता त्या भावा बरोबर आमचे अमखाणी भावांचेर जावं देव बरें करून अशें म्हणटा.